like, subscribe, and get notified. A minor landslide was reported behind the house of the Gosavi family at Vadem, Vasco, on Saturday. The occupants immediately called the fire and emergency services for help. Local representative assured the family with support and unveiled a 9 crore rupees retaining wall plan to prevent future mudslide risks in the area. कोसळ्यांचो आमी पयली फायराक फोन केलो ते फायरवाले येयले मागीर आमदार येयलो आमचो तो तेणी पळोवन गेला आनी तेणी आतां हें क्लियर आमकां इल्लें करून दिलां सारकें क्लियर करून दिलां आतां तेंच्यांनी फुडलें आतां हें तेणी आमदारान सांगलें करून दिता म्हणून पूण तें अर्दें केलां आतां हें फुडें आतां ते करतले आतां ते पळोवपाचें केन्ना करता ते मातशें आमकां भंय आहा न्हू सगळ्यांक भंय आहा घरांतल्यांक सगळ्यांक भंय आहा आमकां सो आमी ती प्लास्टीक बांदून दवरता वर्सान वरस पूण ते तरी पूण ते कितें पाणी भितर वचोन कोसळटात इल्ले कोसळटा आनी आमची सारकें लागीं आहा घरा पूण एका वर्सा आमची ही बीन सुद्दां गेल्लेली आमची एक फातर पडत पयलीं आतां काल तो मातसो एक धाकटो बारीकसो पडला पूण बरो थारलो तो एक 2-3 वरां लागली तेका काडपाक. दीपक गोसावी म्हणून तेणी कॉल केल्ले आमकां 8-12 कॉल येयल्ले तेजे घरा फाटल्यान लँडस्लायड जाला माती आनी फातर एक मोठो पडलेलो सो आमी इमिजिएटली टर्न आउट केले थंय पळयत जाल्यार माती आनी फातर तेजे भिंतीक तेकोन आहले थोडी माती मातशें दारान येयल्ली तेजी आमी रोखडें खरें पावडो आनी ते लेबर आमचे थोडे आसले पळय तांकां घेवन काम केलें फातर फोडला आनी ते सद्या आमी क्लियर केल्लें आसा आनी तेजें सिट्युएशन फाटल्यान पळयत जाल्यार सामकें डेंजरस आसा केन्ना पावस पडत आनी केन्ना देव सांगूंक शकना तरी तेंच्यांनी ताडपत्री घालून मातशें सेव केल्लें आहा तेका आनी एक वरभर लागलें आमकां क्लियर करता म्हणून.